मुळगावच्या देवळा सयत घरांय मायनिंग लिजांतल्यान भायर काडपाक सरकार सकारात्मक आसा अशी माहिती आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी दिल्या। ह्या विशयाचेर हांव गांवच्या लोकां वांगडा रावतलों अशें दोतोर शेटये हांणी स्पश्ट केलें। युचल मायनिंग ब्लॉका खाला मुळगांवची 164 हेक्टर जमीन मायनिंग लिजांत येता। तातूंत श्री केळबाई देवीचें देवूळ आनी हेर देवळां, 232 घरां, शाळा आनी सैमीक उदका स्त्रोताचो आस्पाव आसा। देवळां, घरां आनी सैमीक उदका स्त्रोत भायर काडची अशी मागणी मुळगांवच्या लोकांनी केल्या। लोकूय संघटीत जाल्या। म्हणजे कंपनीन खूबशी मुळगांवची घरां आनी देवळां लिजान आसा। खूब पयलीं 2 म्हयने पयलीं आमी मुळगांवचे पंचायत घेवन आनी हांव घेवन आमी सीएमाक निवेदन दिल्लें आसा आनी सीएमान एश्युअर केल्लें आसा की ती आमी भायर काडटले। दुसरो हो इश्यू हांवें असेंब्लीन 0 ओवराचेर रेज केल्लो लास्ट असेंब्लीन आनी तेन्नाय सीएमान म्हाका सांगलेलें घर आनी देवळां डेफिनेटली लिजा भायर काडटली। फक्त पाठपुरावो करूंक जाय, जो हांव पाठपुरावो करता चालू आसा। आनी डेफिनेटली मायनिंग मुळे जर आमच्या लोकांक त्रास जाता जाल्यार हांव आमच्या लोकां बरोबर रावतलो, हेच्या बद्दल कांयच हे ना डावट ना। म्हाका दिसता 232 घरां आसता। 232 मायनिंगाक आमी जे झगडटले ते आमच्या गांवच्या अस्तित्वा खातीर झगडटले आनी गांवचें अस्तित्व जर दवरतलो, लोकांचे जर हांगासर आमचे कितल्यान पिढयेन पिढयो हांगासर ज्यो जाल्यो, जी आमची देवळां आसा 1930 आमच्या केळबाई देवस्थानचो बायलोच फॉर्म जालो, ती देवळां आमकां हांगासर जायी आनी तेंचें अस्तित्व उरोवपा जाय, ह्याच्या खातीर आमचो लढो आसलो। आनी दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जे आमचे कुमदाद जी लँड जी डेम्पो सोज मायनिंग कॉर्पोरेशन हांच्या नांवार चुकीच्या पद्दतीन लागलेली आसा। जवळ जवळ 20-22 हेक्टर जी जमीन आसा ही मायनिंगेच्या नांवार लागलेली आसा आनी ती सुद्दां आमची परत कुमनीदादच्या नांवार करून दिवची अशें हांव मागणी करता, जेणे करून आमची जी फुडली जी पिढी आसा ही जी पिढी आहा गुण्या गोविंदान ह्या गांवांत नांदतली, मुळगांवचें नांव जें आसा हें खंय तरी वयर सरतलें। त्या खातीर हांव परत एकदां आमचे सीएम साहेबाचे प्रमोद सावंत सराचे धन्यवाद दिता। तशेंच आमचे जे आमदार ज्यांच्यांनी लोकांची भावना वळखून, आमचे सगळ्यांचे गांवची भावना वळखून आयज पाठपुरावो करून ही जी आयज आमकां पेपरार बातमी दिल्ली आसा, ह्या खातीर परत एकदां हांव तेंचे धन्यवाद सगळ्या मुळगांव तर्फे, देवस्थान तर्फे, पंचायत तर्फे, कुमनीदादी तर्फे धन्यवाद मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।